Like, subscribe, and get notified. आहेत ते अरावंड म्हाका 3:20 ते 3:15 अशें जाल्या सकाळी फुडें आयज. सो ही घटना घडपाक म्हणल्यार कारण कितें आहा, हें टावटींग हे हांगासर आतां आमी आतां येलो ब्लॅक आमचें एसोसिएशन आहा, आमी मोर दॅन 40 years हांगा आमचें पोट भरता. आमचे जाणटे जावन गेले त्या उपरांत तेजे फाटल्यान पिढी आहा ते तेंचें तशेंच चालू जाल्लें आसा. आनी आयज जी घटना घडली ती एकदम अशी जाल्ली कितें आयज कोणाचो जीव सो वचपाक शकता आसलो. कित्याक तेणी जे प्रमाणे आमच्या जो कावंटर आहा तेज्या फुड्यान हे सगळे ते अक्षता केलेले आसा. त्या आमच्या त्या मेंबराक तेणी अक्षता नाकार मूड मारून नाकाच्या हाडाक डॅमेज केला, प्लस तेज्या दांतांकूय डॅमेज जाल्लेले आसा. आनी मॅडिकल प्रमाणे डॉक्टराचें सांगणें आहा की तेका ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून, कित्याक ते नाक थंयसून तेची इंजरी जाल्ली आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार ही अशी गोश्ट पयलीं सुद्दां घडटाले जेन्ना आमी न्यू आमची कमिटी बॉडी येयली तेन्ना सुद्दां, आनी तेजेर आमी खूब कंप्लेनी करताले पूण तेजेर केन्नाच कितें चेंजीस जावंक ना. आनी तेज्या उपरांत आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोहीन सरान एक अर्जंट मिटींग कॉल आउट केली. तितून एअरपोर्टाचे PI आसले, DYSP आसले आनी ट्राफीक सराचे PI आसले. तितून मिटिंगेन तेन्ना आमच्या सरान ताबडतोब ते सगळे टावटींग जाताले पळय ते तेन्नाच बंद करून उडयलें. म्हटल्यार जालें चल्लें पूण बरें चलतालें. आनी सगळे आमचे मेंबर आसले पळय तितून सगळे तेंच्यांनी भितर मेहनत घेतलेली. आनी तेज्या उपरांत नायट टायमाचेर कांय चेंजीस जावंक ना. नायट टायमाचेर कोण येताले टावटींग करताले कांय समजनासलें, कित्याक लागून ते टावर्स अशें आसले की ते बूम मारताले, सोरो पिताले आनी अक्षरशः ते सारके आंगाचेर अशें येताले की केन्ना कोणाकूय कितें हल्लो करपाचे चान्सीस आसले. तेज्या उपरांत आतां आमचो रिसंटली एक न्यू PI येयल्लो आसा, 4 म्हयने जाले. त्या PIन आमकां इतलो आमचो सपोर्ट दिल्लो आहा की तें टावटींग हें खूब म्हणल्यार खूब कमी जाल्लें आसा. कित्याक PIन आमकां इतलो हातभार लायला की आमी जेन्ना तेंकां कॉल केला तेणी तेंचो आमकां सपोर्ट सदांच आसा. आनी मेन ती म्हणल्यार आतां दिसावाचें टावटींग 100% 90% तरी कमी जालेलें आहा, पूण रातचे 7 उपरांत 3 ते 4 मेरेन टावटींग सारकेंच चड जाल्लेलें आसा. आनी हांव आतां आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी आमच्या पुलीस स्टेशना कडेन मागता की ते हेतून चेंजीस करून आमकां आमच्या धंद्याक तेंच्यांनी म्हाका हातभार लावपाचो. Watch on Herald TV.